नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. नारी शक्ती वंदन अधिनियम विधेयकाक विरोध करपी इंडिया अलायन्स पक्षाचो मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी निशेध केला. चोपडे मांद्रे हांगा भगवान परशुराम पुतळ्याचे आमदार जीत आरोलकार हांणी उक्तावण केलें. सर्गेस्त पंडीत रामकृष्ण सुर्लकार हांणी गोंयांत कितलेशेच शिश्य घडयले अशें आमदार गोविंद गावडे हांणी म्हणलां. उड्डाण पुलाच्या कामा खातीर रावणफोंड सर्कल रस्तो कांय काळा खातीर बंद दवरतले. आतां पुराय खबरो. नारी शक्ती वंदन अधिनियम विधेयकाक विरोध करपी इंडिया अलायन्स पक्षाचो मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, भाजपा गोंय प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक, आमदार देविया राणे सयत हेर भाजपाच्या फुडाऱ्यांनी पणजे भाजप मुख्यालयांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत निशेध केलो. बायलां विशींच्या ह्या म्हत्वाच्या विधेयकाक विरोध केल्ल्या विरोधी पक्षांक वेंचणुके दरम्यान बायलां धडो शिकयतली अशें मत फुडाऱ्यांनी ह्या वेळार उक्तायलें. इंडिया अलायन्स राष्ट्रविरोधी आनी बायलां विरोधी असो आरोप ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलो. आजच्या खासा सुवाळ्याचेर हांवें प्रेस कॉन्फरन्साचेर उलयता आसतना हांव इंडिया अलायन्स काँग्रेस, सप, DMK आनी तृणमूल हांचो हांव विरोध निशेध करता. गोंय भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन, गोंयच्या म्हज्या महिला भगिनींच्या वतीन आनी त्याच बरोबर गोंयच्या डबल इंजिनच्या सरकारच्या वतीन ज्या पद्दतीचो स्टँड तेंच्यांनी घेतला. देशाची एक वुमन प्रधानमंत्री काँग्रेस पार्टीक दिले, पण तांकां 33% रिजर्वेशन दिवपा खातीर जमलें ना. तांच्यांनी जेन्ना 33% रिजर्वेशनाचो येता तेन्ना फक्त महिलांच्या खातीर आनी महिलांचो तेंच्यांनी मता खातीरच फक्त तेंच्यांनी महिलांचो कार्ड हे फुडें केल्लें आसा. भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हे वुमन सेंट्रीक गव्हर्नन्स आसा. हे मोदीजीच्या फाटल्या तुमी 12 वर्साच्या कार्यकाळात जर काडून पळयता आसत जाल्यार आमी म्हणटा हर घर शौचालय आसतलें, हर घर नल से जल आसतलें, किंवा आमी म्हणटा प्रधानमंत्री आवास योजना ही पयले फावटी महिलांच्या नांवाचेर दिली. जनधन अकाउंट 40 कोटी अकाउंट हे महिलांच्या नांवाचेर जाले. पयले फावटी म्हणजे महिला हे आपलं खातें बँकेन उगडपाक शकली. बायलां आरक्षण विधेयकाक विरोध केल्ल्यान विरोधकांचो निशेध करून भाजपान बायलांक सशक्त करपा खातीर सातत्यान वावर केला. जाल्यार विरोधी पक्षांनी हाडिल्ल्या दरेका सुदारणांक विरोध केला अशें प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक हांणी म्हणलां. बायलां सगळ्या मळार आतां मुखार आसात, मात विरोधी पक्षांनी राजकीय समानताय दिवपी म्हत्वाच्या विधेयकाक विरोध करून बायलांक राजकीय पावंड्यार मेळपी समानतायेक आडमेळी हाडल्यात अशें आमदार देविया राणे हांणी म्हणलां. चोपडे मांद्रे हांगा भगवान परशुराम पुतळ्याचे आमदार जीत आरोलकर हांच्या हस्तुकीं आयज अक्षय तृतीयेच्या शुभमुहूर्तार तशेंच परशुराम जयंतीच्या निमतान उक्तावण जालें. आणि माझी इच्छा आहा की सगळ्यांनी तुमकां घेऊन हांगासर भगवान परशुरामाचे मंदिर स्थापन जातले मांद्रे मतदारसंघात. दुसरे विषय इतलो आमकां गोंयकारांक अजून पर्यंत म्हणजे पळयता आमी आख्या गोंयांत त्याच्या विषयी खूप जण आता यंगस्टर्स आहात तांकां ज्ञानूच ना, म्हणजे खबरच ना तांकां भगवान परशुराम म्हणजे कितें. आनी आमी यंगस्टर्स आहात तांकां मोटिवेट करूंक जाय, कित्याक तो वॉरियर आसलो. गोंय सारख्या पर्यटन भुंयेंत येवपी पर्यटकांनी शिस्तीत रावचें अशी देख ह्या मुर्ती वरवीं मोरजे येवपी पर्यटकांक आमी दिता अशें आरोलकर हांणी म्हणलां. तरणाट्या पिळगेन भगवान परशुरामा विशीं अध्यात्मीक आख्यायिकेचें वाचन करचें, तांचें चरित्र उर्बा दिवपी आसा अशें तांणी म्हळां. शिरगांव जात्रेच्या दिसा धोंड समुदाया सयत दर एका भाविकान शिस्तीन रांगेत रावप सक्तीचें अशी खर सुचोवणी मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सुरक्षा यंत्रणांक दिल्यात. भाविकांनी कसलोच बोवाळ वा गैरवागणूक केल्यार तांकां कसलीच सवलत दाखोवचें ना अशें तांणी स्पश्ट केलें. लयराई देवी जात्रेच्या फाटभुंयेर काल राती प्रात्यक्षीक सराव म्हळ्यार मॉक ड्रीलच्या पयलीं मुखेलमंत्री डॉ. सावंत हांणी शिरगांवाक भेट दिवन सुरक्षा आनी हेर वेवस्थेची पळोवणी केली. जात्रेच्या दिसा शिरगांव वाठारांत खंयच्याच वाहनाक परवानगी दिवचे नात. मुळगांवच्या वेगवेगळ्या सुवातींनी गाडी पार्क करपाची सगळी वेवस्था केल्या. मयम आनी पोयऱ्या वाठारांतल्यान येवपी भक्तांच्या वाहना खातीर देवळा फाटल्यान पार्किंगची सुविधा दिल्या अशी म्हायती येरादारी पुलीस अधीक्षक प्रबोध शिरवयकर हांणी दिली. अंदूच्या लयराई जात्रेक व्हडा आंकड्यान येरादारी पुलीस दळाच्या कर्मचाऱ्यांची नियुक्ती केल्या अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. दिव्यांग सक्षमीकरण खात्यान 21 मार्च 2026 सावन दारादारांनी वचून दिव्यांग व्यक्तींचे सर्वेक्षण करप सुरू केलां. सांगे आनी दिवचल म्हालात प्रायोगीक तत्वाचेर सर्वेक्षण सुरू आसा. दिव्यांग व्यक्तींचो सोद घेवप, तांच्यो गरजो जाणून घेवप आनी तांचे खातीर सरकारान सुरू केल्ल्या विविध येवजण्या आनी सेवांची म्हायती दिवप हो सर्वेक्षणाचो उद्देश आसा.
ह्या सर्वेक्षणावरवीं दिव्यांग व्यक्तींची माहिती एकठांय करून तांकां विविध येवजणे आनी सेवांचो लाव मेळोवन दिवपाक मजत जातली. समाज कल्याण खात्याचे अधिकारी घराघरांनी दिवन दिव्यांग व्यक्तींचे सर्वेक्षण करतले. लोकांनी अधिकाऱ्यांक दिव्यांग व्यक्तींची माहिती दिवन सरकारान तांच्या कल्याणा खातीर सुरू केल्ल्या येवजणांची अंमलबजावणी करपाक सहकार्य करचें. सांगे आनी दिवचल म्हालांतल्या सर्वेक्षणा उपरांत हेर म्हालांनी सर्वेक्षण सुरू जातलें. लोकांनी कसली कागाळ आसल्यार वा मजत जाय आसल्यार दिव्यांग सक्षमीकरण खात्या कडेन संपर्क सादचो अशें खात्यान कळीत केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत। वाह, लागत भी कम। आतां मुखावेल्यो खबरो. सर्गेस्त पंडीत रामकृष्ण सुर्लकार हांणी गोंयांत कितलेशेच शिश्य घडयले. तांचे शिश्यच आयज तांकां खऱ्या अर्थान आर्गां ओंपतात अशें प्रियोळ मतदारसंघाचे आमदार गोविंद गावडे हांणी म्हणलां. श्री गुरुकृपा संगीत सांस्कृतीक संस्था म्हार्दोळ आनी कला आनी संस्कृती संचालनालयाच्या जोड पालवान पयले सर्गेस्त पंडीत रामकृष्ण सुर्लकार यादिस्तीक संगीत संमेलनाचें उक्तावण करतकच ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. आयज सांजे 5 वरांचेर फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत ह्या संमेलनाचें उक्तावण जालें. ज्येश्ठ ऑर्गन वादक प्रदीप शिलकर हांचो ह्या वेळार आमदार गावडे हांच्या हस्तुकीं भोवमान जालो. IMB संस्थेचे आदले वांगडी सचीव गोरक्ष मांद्रेकार, वेलिंग प्रियोळ पंचायतीचो पंच वांगडी वैभवी म्हार्दोळकार आनी गुरुकृपा संगीत सांस्कृतीक संस्थेचे पदाधिकारी माचयेर हाजीर आशिल्ले. ह्या संमेलनात पंडीत शिवनाथ कान्हेरे, सोनीक वेलिंगकर, समीक्षा भोबे काकोडकर, मुग्धा भट सामंत, सुभाष परवार हांच्यो गायन वादनाच्यो कार्यावळी जाल्यो. पुराय कार्यावळीचें सूत्रसंचालन गोविंद भगत हांणी केलें. मडगांव शारांतल्या पॉवर हाऊस सर्कल तशेंच दवर्ली सर्कल ते रावणफोंड सर्कला मेरेन 4 लेन उड्डाणपुला रस्त्याचें बांदकाम चालू आसून ह्या उड्डाणपूल रस्त्याच्या खांब्याचेर कॉन्क्रिटाच्यो पाटयो उबारपाचें काम 20 ते 24 एप्रील मेरेन करतले. हें काम चालू आसतना कसल्योच आडमेळी येवच्यो न्ही आनी सुरक्षीतपणान काम जावचें म्हूण पॉवर हाऊस सर्कल, दवर्ली सर्कल ते रावणफोंड सर्कला मेरेनच्या वाठारांत येरादारीचेर निर्बंध घाल्यात. पॉवर हाऊस सर्कल आनी दवर्ली सर्कल ते रावणफोंड सर्कला मेरेनच्या रस्त्यार येरादारीचेर पुरायपणान निर्बंध आसतलो अशें प्रशासनान कळयलां. सोमारा 20 एप्रिलाक सकाळीं 7:30 ते दनपारां 3:30, मंगळारा 21 एप्रिलाक सकाळीं 8 ते बुधवारा सकाळीं 5 वरां मेरेन, बेरेस्तारा 23 एप्रिलाक सकाळीं 6:30 ते दनपारां 2 मेरेन, तर शुक्रवारा 24 एप्रिलाक सकाळीं 6:30 ते दनपारां 3 मेरेन हो रस्तो येरादारीक बंद आसतलो अशें कळीत केलां. गोंयच्या साध्वी सैल हिका काल भुवनेश्वरांत जाल्ल्या फेमिना मिस इंडिया वर्ल्ड 2026चो किताब फावो जाला. हो गोंया खातीर एक अभिमानाचो खीण आसा. कलिंग इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडस्ट्रियल टेक्नॉलॉजी हांगा ही सर्त जाल्ली, जातूंत देशांतल्या सर्तकांनी आपली प्रतिभा, आत्मविश्वास आनी उद्देशपूर्ण वृत्तीचें दर्शन दाखयलें. गोंयचें प्रतिनिधित्व करपी साध्वी सैल हिणें आपले संयमीत वागणुकेन आनी व्यक्तिमत्वान परीक्षकांक प्रभावीत केलें. ह्या कामगिरीक लागून तिका सर्वोच्च सन्मान प्राप्त जाला. तशेंच मिस वर्ल्ड सर्तींत भारताचें प्रतिनिधित्व करपाची संद मेळ्ळ्या. खेळ. IPL क्रिकेट सर्तींत आयज सांजे 7:30 वरांचेर पंजाब किंग्स आनी लखनौ सुपर जायंट्स पंगडा मदीं खेळ जातलो. हवामान. तामिळनाडू, कर्नाटक आनी महाराष्ट्रांत तयार जाल्ल्या उण्या दाब्याच्या पट्ट्याक लागून फुडले 3 दीस गोंयांत गडगड मारून पावस पडपाचो अदमास पणजी वेधशाळेन उक्तायला. वराक 30 ते 40 किलोमीटर वेगान वारें व्हांवपाचो अदमास आसा. एक कळवणी. प्रसार भारतीन दूरदर्शन केंद्र पणजी हांगा नैमितीक पदा खातीर अर्ज मागयल्यात. इत्सूक उमेदवार 30 एप्रील मेरेन अर्ज करूं शकतात. संपादकीय सहाय्यक पदा खातीर पिराय 25 ते 50 वर्सां, विद्यापीठाची पदवी, पत्रकारितेंत डिप्लोमा आनी 3 वर्सांचो पत्रकारितेचो अणभव. वृत्तवाचक पदा करता पिराय 25 ते 50 वर्सां, पदवी, कोंकणी भाशेंत निपुणताय आनी कॅमेरा मुखार सहज संवाद सादता येवपा सारकें व्यक्तिमत्व आसप गरजेचें. CG ऑपरेटर पदा खातीर पिराय 21 ते 50 वर्सां आनी संगणक प्रमाणपत्रा सयत 12वी उत्तीर्ण गरजेचें. वेबसायट सहाय्यक पदा खातीर पदवी सयत पत्रकारिता आनी जनसंवादांत डिप्लोमा जाय. पात्र उमेदवारांनी आपलो बायोडेटा, रंगीत फोटो आनी शिक्षणीक कागदपत्रां उपसंचालक वृत्त, दूरदर्शन केंद्र, आल्तीन पणजी हांगा दिवची. आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. नारी शक्ती वंदन अधिनियमाक विधेयकाक विरोध करपी इंडिया अलायन्स पक्षाचो मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी निशेध केलो.
चोपडे मांद्रे हांगा भगवान परशुराम पुतळ्याचे आमदार जीत आरोलकर हांणी उक्तावण केलें. सर्गेस्त पंडीत रामकृष्ण सुर्लकार हांणी गोंयांत कितलेशेच शिश्य घडयले अशें आमदार गोविंद गावडे हांणी म्हणलां. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.